Welcome back to Incoa News. Commuters have raised concern over multiple signboards installed along the Kankona Pole Road, warning that the poles are unsafe as their foundations are not built as per requirements. Locals fear the poorly erected structures poses a serious danger to road users, especially during heavy winds and rains. हांगा लोकांच्या गाडयांचे डॉक्युमेंट सगळे चेक केले वतले बरें ऑफिस बांदलां पूण ऑफिस बांदतनाच हांगा मोटरसायकलीन लेफ्ट सायडीच्यान वचून बोर्ड मारला आनी बोर्डाच्या सकयल तुमी पळयात हांगाय बी नटबोल्ट घाल्यात पूण घाल्या कितले 2 घाल्यात आनी हाका फावंडेशन ना. हें जर तकलेर कोण मारत जाल्यार हाजी जबाबदारी कोण घेतलो म्हूण लोक प्रश्न करतात. हो जालो 2 नंबर. आतां नंबर 3 हो बोर्ड पळयात आनी हाकाय बी सेम परिस्थिती. बेश्टे डांबराक होल मारल्यात आनी बोल्ड घाल्यात. हांगा डांबरूच सारको उरना, प्रत्येक फावटी फोंड पडटात आनी हें कितलें बरें उरतलें म्हूण आतां लोक प्रश्न करपाक लागल्यात. नंबर 4 ही परिस्थिती पळयात. परतून डांबराकूच होल मारल्यात आनी बोल्ड घाल्यात. नंबर 5 परिस्थिती पळयात. गोंयचो डेव्हलपमेंट डांबराक होल आनी बोल्ड. खरें म्हणटा जाल्यार फावंडेशन घालपाक आशिल्लें पूण फावंडेशन ना आनी हे केन्नाय कोणाच्या तकलेर पडटलें आनी परतून हाजोय आमकां न्यूज करचो पडटलो काय कितें पूण मोठो प्रश्न. आनीक हो बोर्ड सोवो उपकार करून ड्युटीचेर आशिल्ल्या अधिकाऱ्यांकूय सहकार्य करात आनी हांगा मातशें फावंडेशन घाला. पूण हें फावंडेशन घाला खरें पूण हें डीप घालिना. हें मातशें वयल्या वयर केलां आनी म्हणलां कितें की हांगा जे काम करतात तांकां सहकार्य करा म्हूण. हें काम करतल्याक सहकार्य करात. हें मातशें फावंडेशन घालून बसयलां पूण बाकीच्या फावंडेशन घालिना आनी हे तकलेर कोण मेल्यार कोण जबाबदारी घेतलो हें मातशें सांगचें म्हूण लोक डिमांड करतात. काणकोण टू कोळे गोवा बॉर्डर हांगा शेळी म्हणटा ती काही मस्तरी बसयल्या कारण लोकांल्या गाडयेक पोल्युशन आहा, डॉक्युमेंट्स आहा ते चेक करपाक आनी ते चेक करून मागीर गाडी सोडपाच्यो. गोंयांत येतात त्यो आनी गोंयांत भायर येतात त्यो. ताका लागून हांगा मुखार स्पीड ब्रेकर आसा पूण एक बरो पायप घाला आनी वयर बोर्ड मारला आनीक तांणी सकयल पळय बरें फावंडेशन घालाय पळय. हे नटबोल्ट घाल्याय पळय हे बेश्टे आनी हो पळय कशें हालता पळय. हें हालता तें जर पळयत आनी हें जर कोणाल्या तकलेर पडत जाल्यार कोणी मनीस जाग्यार मरूंक शकता. पूण आमगेले PWDचे इंजिनियर आनी कन्सर्न ऑथॉरिटी इतली पावरफूल आसा की फावंडेशन घालून जें बसोवपाचें तें बेश्टे डांबराक होल मारला आनी हे होल मारून हे पळय हांगा बसयलां आनी हें बसयलें तें पळय बरें आसा. आतां हें बसयलें तेन्ना जर हांगच्यान कोण गेलो आनी तें ताजे तकलेर पडलें आनी तो जर मेलो हाची जबाबदारी कोण घेतलो म्हूण आतां लोक प्रश्न करतात. काही अतिरेकी संघटना आसात त्यो खंय तरी फायरींग करतात आनी कोणी मेलो की जबाबदारी आपूण घेता आपणी मारलो म्हूण. आनी तशेंच हांगा परिस्थिती जाल्लें काय कितें जशें ऑपरेशन सिंदूर जालां काही लोक ताचो सिंदूर पुसलो गेलो तशेंच हांगा सिंदूर पुसपाची परिस्थिती जाल्ली आसा. कारण असले बोर्ड जेन्ना लायतात तेन्ना फावंडेशन घालून ताका नट बोल्ट घालून प्रॉपर चॅनलान बसोवपाक जाय. पूण हांगा कायदो सगळो हातार घेवन बेश्टो डांबराकूच होल मारला आनी हे पळय नटबोल्ट घाल्यात. नटबोल्ट सुद्दां लायले ना पळय हे बेश्टे पळय हातान घुंवता हे आनी हाकाय कोण तरी मान उडोवपाचो प्रयत्न आसा काय कितें म्हूण हो पळय मोठो प्रश्न पडला. पळय हातान येता पळय हो नटबोल्ट हातान आयला आनी ह्यो अशकन जर हातान येवन हें जर कोणाचेर पडत जाल्यार कोणी मरपाक शकतात. खरें म्हणल्यार ह्या इंजिनियराचो सत्कार करपाची गरज आसा आनी हांव मागता PWD मिनिस्टरा कडेन की जातले बेगीन ज्या मनशान हें पळय काम केलां ताजो एक बरो सत्कार करात. इतले हुशार मनीस आमी लायफान पळयले ना आनी हाजे फुडें पळोवपाक मेळपाना. ताका लागून लोकांनी डिमांड केला की ह्या मनशाक हांगा आपयात आनी ही परिस्थिती दाखयात कारण हांगा कोणी मरूंक शकता आनी हो पळय वता सगळो हालपाक लागला. हो केन्नाय पडूंक शकता. इन गोवा खातीर प्रभू गांवकर, काणकोण.